नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. वेंचणूक लागीं पावतकच विरोधी पक्ष परत परत दाबोळी विमानतळाचो प्रस्न मांडटा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत नोंद जाल्ले DPIT स्टार्टअपां मदले 50% स्टार्टअप हे बायलांनी सुरू केल्या अशी माहिती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. केंद्रीय अर्थसंकल्प आनी राज्य अर्थसंकल्पाचे तयारेचे फाटभुंयेर आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी पर्वरी मंत्रालयांत वेगवेगळ्या खात्यांच्या विभागीय मुखेल्या वांगडा बसका घेवन खात्याच्या कामकाजाचो नियाळ घेतलो. फाल्यां सावन पणजेंत कार्नावाल उत्सव सुरू जाता. इंडियन सुपर लीग म्हळ्यार ISL फुटबॉल सर्तींत फक्त 14 पंगडच खेळटले असो निर्णय अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघाच्या कार्यकारी समितीन घेतला. आतां पुराय खबरो. वेंचणूक लागीं पावतकच विरोधी पक्ष परत परत दाबोळी विमानतळाचो प्रस्न मांडटा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विर्याटो फर्नांडीस हे बेजबाबदार वक्तव्यां करून राजकीय प्रसिद्धी खातीर हें करता. दाबोळी विमानतळ बंद जावचो ना अशें आयज मुखेलमंत्र्यान परत एकदां स्पश्ट केलां. 450 कोटी रुपया खर्च करून उड्डाण पूल बांदपाचें काम चालू आसा. नागरी विमानन मंत्रालयान फाटल्या 5 वर्सांत 400 कोटी रुपया खर्च करून हो विमानतळ फक्त नौदळाक दिवपाक खर्च करूंक ना. तशेंच मोपा विमानतळ सुरू करच्या पयलीं दाबोळी विमानतळ नागरी सेवे खातीर कार्यरत उरतलो असो निर्णय जाला. ताका लागून गोंयचे दोनूय विमानतळ चालूच उरतले अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. दाबोळी जो आसा पळय न्ही हो बंद जावचो ना. ओके, आमी ते आतांच्या घडीक 450 crores ऑफ रुपीज आमी फ्लायओव्हरचेर स्पेंड करता आनी फाटल्या 5 वर्सांक 300-400 कोटी रुपया डायरेक्टली एअरपोर्टाचेर स्पेंड केल्या. इतके मोठ्या प्रमाणात जेन्ना मिनिस्ट्री त्या एअरपोर्टाचेर सिव्हील एव्हिएशन मिनिस्ट्री स्वता पयशे स्पेंड केल्या उपरांत तो काडून नेव्हीक दिवपा खातीर न्ही, एअरपोर्ट हो नेव्ही आनी पब्लीक ह्या दोनाय खातीर परमनंटली चालू उरतलो. हे एश्युरन्स हे स्वता राजनाथ सिंगांनी दिल्ले आसा की खंयच्याच पद्दतीन हो एअरपोर्ट बंद जावचो ना. गोंयांत नोंद जाल्ले DPIT स्टार्टअपां मदले 50% स्टार्टअप हे बायलांनी सुरू केल्या अशी माहिती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. तशेंच बेगीनूच गोवा ऑनलायन AI चॅटबॉट आनी हायब्रीड IT पार्क चालीक लायतले अशी माहिती तांणी दिल्या. पणजे माहिती तंत्रज्ञान खात्यान स्टार्टअप धोरणा खाला गोवा स्टार्टअप एक्सेलरेटर हो उपक्रम सुरू केला. ह्या उपक्रमाच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. विकसीत गोंय हे टॅक मोडात गेलां आनी ह्या काळांत उद्देजक हातूंत म्हत्वाची भुमिका साकारता अशें मुखार तांणी म्हळें. केंद्रीय अर्थसंकल्प आनी राज्य अर्थसंकल्पाच्या तयारेच्या फाटभुंयेर आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी पर्वरी मंत्रालयांत वेगवेगळ्या खात्याच्या विभाग मुखेल्या वांगडा बसका घेवन खात्याच्या कामकाजाचो नियाळ घेतलो. वेगवेगळ्या खात्यांचे समन्वय आनी कार्यक्षम कार्यपद्दत सुनिश्चित करपाचो हेतू आशिल्ल्यान आंतरविभागीय प्रस्न सोडोवपा खातीर सचिवांनी नेमणूक केल्या अशी माहिती ह्या बसके उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी पत्रकारांक दिली. गोंय अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 6 ते 26 मार्च ह्या काळांत जातलें. हे फावट अधिवेशनाचो काळ 14 दीस आसतलो. ह्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात म्हत्वाच्या निर्णयांची, अर्थीक तरतुदींची तशेंच राज्याक येणावळ कशी वाडटली ह्या विशीं घोशणा जातली. केंद्रा कडल्यान राज्याक कितलो निधी मेळटलो त्या प्रमाण तरेकवार खात्या खातीर निधीची तजवीज जातली. ह्या खातीर केंद्रीय अर्थसंकल्पांतल्यो येवजण्यो तशेंच निधीचो नियाळ जातलो. भौशीक बांदकाम खातें, वीज खातें, पेयजल खातें अशा तरेकवार खात्यांचो एकामेका कडेन संबंद येता. येवजण्यो वा निधीची तजवीज करतना हाचो विचार करचो पडटा. हाका लागून अर्थसंकल्पा खातीर तरेकवार खात्यां मदीं समन्वय सादपाचेर विचार विनिमय जातलो अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलें. प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालयान मेरा भारत नशामुक्त भारत ह्या विशयाचेर 14 ते 21 फेब्रुवारी अशे 7 दीस अभ्यास सत्रांचें आयोजन केलां. हरवळे सांखळे वाठारांत आयोजीत केल्या ह्या मार्गदर्शन सत्रांनी राज्यांतल्या शाळांनी खासा करून विद्यार्थ्यांनी वांटेकार जावचें अशें प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालयाच्या गोंयफोट्यान आवाहन केलां. ही कार्यावळ विद्यार्थ्यां खातीर उपयुक्त आसा आनी तातूंत शालेय विद्यार्थ्यांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी केलां. लोकहिताच्या गजालींनी वकिलांची म्हत्वाची भुमिका आसता आनी वेगवेगळ्या परिस्थितींत तांची गरज आसता अशें IT मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. ते मिरामार हांगाच्या साळगांवकर कॉलेज ऑफ लॉ हांगा आयोजीत केल्ल्या कव्हरेज 3.0 ह्या कार्यावळींत उलयताले. कायदेशीर वेवसायाक पयलीं चड आव्हानांक तोंड दिवचें पडलें, पूण डिजिटलीकरण आनी ChatGPT सारकिल्या साधनांक लागून आतां तातूंत सोंपेपणां आयलां अशें तांणी सांगलें. तशेंच तंत्रगिन्यान फुडें वता आनी मनीस फाटीं पडूंक जायना. AI वांगडा हातान हात घालून काम करप म्हत्वाचें आसा हाची खात्री शिक्षणीक मळार करची पडटली अशी मंत्री रोहन खंवटे हांणी भर दिलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए GST में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। Next Gen GST, better and simpler.
आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. फाल्यां सावन पणजेंत कार्नावाल उत्सव सुरू जाता. आयज पडदो उगडपाची कार्यावळ म्हणून पर्वरी कार्नावालाची सुरवात मिरवणुकींतल्यान पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी केली. 1965 वर्सा गोंयांत पयलेच खेप जाल्ल्या कार्नावालांत किंग मोमो जसो महोत्सवांत बैलगाड्यार उबो रावन आयिल्लो, तेच वरी हांगा किंग मोमो आपल्या राणये सयत बैलगाड्यार उबो रावन आयलो. ह्या कार्नावालाची सुरवात पर्यावरणपूरक इंधनाच्या गाडयांच्या उपेगा शिवाय, जनरेटराच्या उपेगा शिवाय आनी व्हड ध्वनी प्रणालीच्या उपेगा शिवाय करपाचो निर्णय पर्यटन खात्यान घेतला. हो कार्नावाल सुरवेक जसो सुरू केल्लो तसोच पर्यावरणपूरक करपाच्या नदरेंतल्यान पर्यटन खातें म्हत्व दिता अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. Carnival in Porvorim is a precursor to the main carnival. This carnival is about the people, around the people, and the thing that we used to have our own nostalgic moments when we were kids. So you will find something of those days coming back, creating a very nostalgic mood for many of them. The carnival in Goa in the 70s, whenever it started, it was very clear the way it was. It was a rhythm set. Poilo carnival jo zallo Panje started with a bullock cart. King Momo came on a bullock cart, and from there it was parade of the youth coming together, dancing, singing, a lot of things without any generator, without any engines, without any fuel powered vehicles. Those nostalgic moments we want to call it back and say this is the people's carnival. We welcome all of you to come here, families, friends, clubs, institutions, everybody is welcome to come and join the fun. It's not only for the performers, much more. 13th of Feb at 4:30 p.m. in Porvorim starts from the Art Park. You guys over there. कार्नावाल हो खुशाल भरीत महोत्सव असो खिण दिवपी महोत्सव तो सगळ्यांनी उमेदीन मनोवचो अशें अनुवर्सा किंग मोमो म्हणून वेचिल्ल्या सेड्रिक दा कोस्ता हांणी सांगलें. The feeling is on top of the world. You know, being King Momo in Goa is superb because Goa during carnival time rocks. There's no other word. Goa is happening at this time and सगळे आमी एकठांय जावन कार्निवल्स मनयताय. आमच्या गोंयांत तुमकां खबर आसतली आमचो घुमटाचो आवाज, फ्लोटाचो बोवाड, सगळे कलरफुल अटायर घालून येता आनी बरी खुशालकाय भोगता. हो 2-3 दीस आमचे सारके मजेन आनी खुशालकायेन सारपाचे. केंद्रीय उद्देगीक सुरक्षा दळाची वंदे मातरम कोस्टल सायक्लोथॉन रॅली 15 फेब्रुवारीक गोंयच्या चिखली गांवांत पावतली. ही सायक्लोथॉन रॅली महाराष्ट्रांतल्या सिंधुदुर्ग जिल्ल्यांतल्यान गोंय राज्यांत प्रवेश करतली. जानेवारीच्या निमण्या सप्तकांत अस्तंते कडल्यान गुजरातांतलो लखपत किल्लो आनी पूर्वे कडल्यान पश्चिम बंगालाच्या बखल्ली हांगाच्यान रॅलीक सुरवात जाल्ली. वंदे मातरमाच्या 150व्या वर्सुकी दिसा निमतान देशाच्या दर्यादेगे कडल्यान वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान प्रवास करून थळाव्या संस्कृतीचो प्रचार करप, दर्यादेग आनी दर्या सुरक्षाची जागृताय करप ह्या रॅलीचो उद्देश आसा. 19 फेब्रुवारीक फार्मागुडी फोंड्या हांगा आयोजीत राज्य पांवड्यावेल्या छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती सुवाळे निमतान माहिती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन छत्रपती शिवाजी महाराजांची जीण आनी कार्याचेर हायस्कूल आनी उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यां खातीर अखिल गोंय नाट्य प्रवेश सर्त आनी आंतर महाविद्यालयीन प्रश्नमंजुच्या सर्तीचें आयोजन करतले. ही सर्त सकाळी 9 वरां सावन फार्मागुडी हांगाच्या श्री गणपती देवस्थानाच्या प्राकारांत जातली. नाट्य प्रवेश सादरीकरणा खातीर चडांत चड 5 मिनटांचो वेळ मेळटलो. उपरांत आंतर महाविद्यालयीन प्रश्नमंजुषा सर्त जातली. सर्तींत 2 विद्यार्थ्यांक वांटो घेवपाक मेळटलो. भारत सरकाराच्या टपाल खातें 8 मार्च 2026 गोंयच्या 4 सुवातींनी तरणाट्यां खातीर UPU 2026 आंतरराष्ट्रीय पत्र बरोवपाची सर्त घडोवन हाडटा. शाळेच्या विद्यार्थ्यां मदीं सृजनशीलताय, सर्जनशीलता आनी समिक्षात्मक विचारसरणी तशेंच पत्रलेखनाच्या कलेक प्रोत्साहन दिवपा खातीर युनिव्हर्सल पोस्टल युनियन हांच्या वतीन वर्सुकी जागतीक उपक्रमाचो एक भाग म्हणून ही सर्त घडोवन हाडटात. ही सर्त गोंयच्या टपाल खात्यांत गोंय विद्यापीठ, सारस्वत विद्यालय हायस्कूल म्हापसा, AJD आल्मेदा हायस्कूल फोंड्या आनी रोजरी उच्च माध्यमीक विद्यालय नावेली हांगा आयोजीत करतले. 9 ते 15 वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या शाळेच्या विद्यार्थ्यांक ह्या सर्तींत वांटो घेवपाक मेळटलो. इत्सूक उमेदवारांनी आपले नांव, पत्तो, जल्मतारीख, लिंग, शाळेचें नांव आनी पसंतीचें केंद्र आनी हेर तपशिला सयत dogoa.mh@gmail.com ह्या ईमेलाचेर 25 फेब्रुवारी मेरेन धाडूं येता. अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघान आयज लीग फुटबॉल सर्तीचें नामांतर केलां. 2025-26 मोसमा पासून इंडियन फुटबॉल लीग अशें नांव जातलें. इंडियन सुपर लीग म्हळ्यार ISL फुटबॉल सर्तींत फक्त 14 पंगडूच खेळटले असो निर्णय अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघाच्या कार्यकारी समितीन घेतला. पणजी वेंचायेन नोंद केला त्या प्रमाण चडांत चड तापमान 33.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यात उणें 19.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. वेंचणूक लागीं पावतकच विरोधी पक्ष परत दाबोळी विमानतळाचो प्रस्न मांडटा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत नोंद जाल्ले DPIT स्टार्टअपा मदले 50% स्टार्टअप बायलांनी सुरू केल्या अशी माहिती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. फाल्यां सावन पणजेंत कार्नावाल उत्सव सुरू जाता. इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तींत फक्त 14 पंगडूच खेळटले असो निर्णय अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघाच्या कार्यकारी समितीन घेतला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमचे मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.